माझे नाव मार्सेलिन फर्नांडीस, रामबॉल बिहाइंड द चर्च. सर कितें जालें इन्सिडंट? राती देरेमेत अडेज पावणे तिनांक सुमार एक वाघ, आता तेजो टायप नको सांगपाक, पूण वाघान एक गेटीसून उडकी मारली वयर. पयलो गेटीर उबो रावन पयलो आमचो सुणो थंय न्हिदलेलो. गेटीच्या वयल्यान उडकी मारून त्या सुण्याक धरून सुण्याक घेवन गेलो आनी सुण्याची हेंच ना. मागीर आमी सोमतेच आवाज आयकलो सुण्याचो आनी भायर येवन तर पळयता सुणोच ना. सुणो ना म्हणून आमी फुटेज पयली. फुटेजी आमकां सारको कळलें तो वाघानच घेवन गेलो म्हणून. ओके, हेच्या पयलीं बी केन्ना दिसलेलो तुमकां? केन्नाच आमकां हांगासर वाघाचें केन्ना आमी आयकोंकूच ना जालें. आमी नकळत हे एरियेक केन्नाच पावोंक ना जालो. हांव फर्स्ट टायम पळयता, नाजाल्यार हांव ताका मातसो भितरल्यान गेटी भितरल्यान धरतलो आलो. ओके सर, कितें तुमी डिमांड बी कितें आसा? डिमांड आमचो हें आतां आमकां भिरांत लागली. रातचो इतलो घरान येवन व्हरप म्हणजे आतां फॉरेस्टान कितें तरी हाचेर उपाय करचो. पांचरो लावन ताका धरून कितें तरीची वेवस्था करची. ओके, हांगासर दुसऱ्यांकूय आमकां हल्लो करूंक शकता, कित्याक आमी रातचे केन्ना भायर भितर सरता, आमची भुरगीं भायर भितर सरतात. ओके, सुणो कितलो वर्साचो आशिल्लो तुमचो? सुणो आमचो 3-4 वर्साचो. 4 वर्साचो. ओके सर, तुमकां दिसना आतां कितें तरी क्लायमेटीक किंवा आनी कितें कारणा खातीर खंय तरी जंगलांतले जे आसा प्राणी तेंच जालां न्हू. आतां आमी जंगलांत पावले म्हणटच जंगलांतले वाघ गांवांत पावल्यात. हयच म्हणचे पडलें. आतां कितें सगळीं जंगलांतच जावन आयज सर हरमलच न्हय तर हेर जाग्यार अशेंच जाता इन्सिडंट. तुमी एक सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? आमी सरकारान आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें तरी हाचेर पयले सुवातेर आमकां कितें तरी उपाय करूचो आनी हेका एक पावट धरून पांजरो लावन मातसो वचना. आमकां ही भिरांत दिसता. आतां रातच्या भायर सरोंकूच भिरांत. बरोबर. ओके, येस.